Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco, and Purun. Book your seat today. Limited seats available. रेस्तार दीस स्वामी समर्थ परिवार मठातर्फे जो एक आम्ही स्टॅच्यू ठेवले घातलेलो त्या स्टॅच्यूच्या संदर्भात जायते कॉमेंट्स येयले. ते कॉमेंट्सान आम्ही आमच्या समर्थन संघटना आणि स्वामी समर्थ परिवार मठ आणि हिंदू संघटनांनी आणि असे 4 हांगा एप्लिकेशन असली की हेचेर चौकशी करची म्हणून एफर्ट्स घेवन तेंच्यांनी जे आज एकट्याक संतोष मुनकोण वास्कोसून तेका हाडलेलो आसा आणि त्याची आम्ही बारीकशी माहिती घेतली जाल्यार तो एक कोण तरी प्रोटेस्टंट बिलिवर तितून तो हिंदू तो ॲक्च्युली आपण कर्नाटका म्हणटा पूण खूब वर्सां जाली तो स्थायीक इन वास्को. हिंदू धर्माची मुसलमान धर्माची जावं क्रिश्चन धर्माची एकामेकाची फूट लावपाची कोणाची तरी एक हें आसता. तितूनसून आमकां कळ्ळें की एक संस्था खंयची तरी ही संस्थे मार्फत एक काम करता आणि हे आमच्या समाजान ही फूट करपाचें हेंचें एक काम आसा. बाकीच्या आमचे फेसबुकाचे आमचे डिटेल्स आसा सो आमी फेसबुकार बरयला सो फेसबुकार जशी आमकां म्हायती मेळटी त्या प्रमाणे आमी फुडले कारवाई चालू करतली. सद्या आमी आमची फक्त कितें केला की हो जो संतोष आसा तेजे आमचे थ्रू रिलायबल सोर्सीस इन्फॉर्मेशन काडून आमी ताका ट्रेस केलो. ताजें पूर्ण नांव कळूंक ना आसा नांव फेक कितले अकाउंट्स आणि रियल अकाउंट्स कितें कळला हितून हे काय सद्या कळना आमकां कित्याक तितून चड कॉमन फ्रेंड्स बीन तशें पडना सो आमी तेंचून म्हायती काडपाची चालू आसा कोण खंयचे कितें बीन तें पण आमी फेसबुकाक बरयला सो बेस्ट कोण दिवपी इन्फॉर्मेशन आमकां तें फेसबूक सो फेसबुकार आमकां एकदां इन्फॉर्मेशन येयली की आमी फुडली आमची कारवाई जी आसा ती करता चालू करता. एज पर लॉ जें कितें आसा तें तेजेर कारवाई जातली.